आमदाराची मिनिस्ट्री काढली तरी तुमगेले काम काय अडकून उरपाना सुरळीत जातली आणि बेगिना बेगीन सगळे काम कंप्लीट करून दितलो. तीन वर्सां सगळे प्रोजेक्ट पेंडिंग कंप्लीट करून दितलो म्हणून आश्वासन दिलें आसा. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. काल सीएम संजय स्कूल फाउंडेशन स्कूला तर कुडचडे मतदारसंघ येयल्लो तेन्ना त्यांनी प्रॉमिस केल्लें आसा आमदार जे आमदार करून घेतलो करून घेवपाची आमदारा खातीर एकंदरीत कुडचडे कशी पळयता तुमी, कशें जावपाक जाय आसलें आनी ते पद्दतीन जाता काय ना? कुडचडे जायती सुदारणा जाल्ली आसा आनी ते तशी जायत आसा आनी आमदार एफर्ट घालून सुदारणा करीत आसा. हालींच आमी आतां आमचो ऑर्डर सुपरीत आसा तो थोड्या दिसांक तर इनाग्रेट जातलो. सेकंड काम चालू आसा, कम्युनिकेशनां पावल्लीं आसा आनी रोखडेच स्टार्ट जातलें. हांवें म्हजें रिजर्वेशन दिल्लें जशें पार्टीन सांगलें वयर सेंटराक म्हजें एक्सपेक्टेशन कांय नाशिल्लें. त्या दीस सांगलें हांवें रिजर्वेशन दिलें. म्हजें फक्त तांकां सांगलें की आमच्या मतदारसंघाची डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती फुडें वचपाक जाय. काल आमचें जेन्ना फाउंडेशन स्टोन जो घातलो संजय स्कुला खातीर तेन्नाय सीएमानूय रिट्रेट केला की 3 वर्सां भितर बाकीचे प्रोजेक्ट जे आमचे मेन प्रोजेक्ट आसा जो बस स्टँड आसा, स्विमींग पूल आसा, एक्सटेन्शन नवीन भवन हे सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले. सो हेजे खातीर म्हाका विश्वास आसा सीएमाचेर आनी हांव विश्वास अशें न्ही हांवें फाटल्यान लावन ही कामां करूं घेता कित्याक आतां हांव फ्री आसा. सो हे सगळे हे जे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा ते लोकां खातीर डेडिकेट आमी करतले. सो आज एक बरी गोष्ट आसा. दुसरी जी आसा की आज आमचे प्रोजेक्ट जे न्यू आमी करून इवन वडार ब्रिज आतां कंप्लिशना येयल्लो आहा 4 लेन ब्रिज. तो 4 लेन ब्रिजय आतां बिफोर कोर्ट आफ्टर कोर्ट आमी इनॉग्रेट केले. अशे खूब प्रोजेक्ट कुडचड्या मार्फत लोकांक जे आसा इवन टेंडर जावन जो प्लांटाचो हांवें बाग घेतलो सुरेश ट्रिटमेंट प्लांटाचो बाग तो हांव फॉलोअप करून फर्स्ट टायम सेंटरांतल्यान पयशे गोंयांत येयल्ले आहा. म्हणजे ऑलमोस्ट 60-40 बेसीस 80 कोटीचे पयशे कुडचड्या खातीर सेंटरांतल्यान 60-40 म्हणजे स्टेटीचे 40% आनी 60% सेंटराचे हे फर्स्ट टायम हिस्ट्री ऑफ सुरेश हे येयल्ले आसा आनी सीएमानूय आनी हांवें फॉलोअप करून केल्लें आसा. सो आज तेय टेंडर जावन आतां प्लांटूय काम चालू जातलें. सो होलिस्टिकली आतां कुडचड्यार खुबशी गोश्टी ज्यो इन्क्लूड आशिल्ल्यो फाटल्यान लागून आमी कंप्लीट केले. जशें आज आतां इन्स्पेक्शन दवरला हँडलूम सेंटराचे आमचे शेडले वाठारांत हेय आमी बेगिना बेगीन कंप्लीट करून लोकांक डेडिकेट केले. डेव्हलपमेंट कसो आसपाक जाय, आपलो मतदारसंघ कसो आसपाक जाय, आपल्या मतदारसंघात खंयची विकास कामां जावपाक जाय आनी तो लोकांक ते फायदेशीर ठरपाक जाय हेजे जर विचार जर करीत आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघ जो आसा तो खंय तरी विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी काब्रालाच्या प्रयत्नांतल्यान खंय तरी फुडें वचचो आसा. आमी पळयता की काब्राला जेन्ना PWD मिनिस्ट्री जेन्ना काडून घेतली तेन्ना खंय तरी लोकांक दिसतालें की कुडचड्या हो डेव्हलपमेंट खंय तरी रखडटलो, खंय तरी स्टॉप उरतलो म्हण. पूण आमी जर पळयत जाल्यार ज्या टायमार मुख्यमंत्री ज्या कुडचडे मतदारसंघाच्या दौऱ्यार येयलो त्या टायमार एकूच तेणी सांगलें आसा की कुडचड्याचो खंयचो डेव्हलपमेंट हो केन्ना स्टॉप रावपाना. जी कामां आसा जी काब्रालान जी कामां घेतल्या जे डेव्हलपमेंट घेतल्या ते पूर्ण जातले आनी ते लोकांक लोकार्पण आमी करतले अशेंय म्हणलें आसा. ऑर्डर ब्रिजाची सेकंड फेज जी आसा ते सेकंड फेजीचें काम सुद्दां कंप्लीट जावपाक येयलां आनी काही दिवसां भितर हेजें उद्घाटन जातलें. स्विमींग पूल आसतले, बाकीचे गार्डन आसतले किंवा बाकीची ज्यो आमी पळयता की हॉस्पिटल जे आसा तेजेय हांगा उदकावण खुद मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेजे हस्तुके जाल्ले आसा. काल एक संजय स्कुलाचें फाउंडेशन स्टोन जाल्लो आसा. तशेंच जर पळयत बाकीचे आमी इतर कामाचे जो कचरा प्रकल्प येदोळ्ळो आसा तेजे खुद प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेणी उद्घाटन ऑनलायन केल्लें आसा. आनीक काल प्रमोद सावंतान हेणी कचरा प्रकल्पाक भेट दिवन हो कचरा प्रकल्प एक असो प्रकल्प आसा अशें सांगलें आसा की गोंयाक नंबर 1 प्रकल्प आसा आनी ह्या हितूंतल्यान सौर उर्जा आसतली किंवा बाकीचे जे आसा ते ज्यो थंय काम करपाक ज्यो थंय आनीक संदी मेळटा त्यो संदीचो फायदो घेवन थंय काम करतले अशें म्हणल्यार जॉबाच्या दृश्टिकोनांत. तशेंच जे हें आसा आमचे गार्बेज टॅक्स आसा तेवो खंय तरी माफ करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार जाल्लो आसा. म्हणजे एकंदरीत जर पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघ हो खंय तरी एक आगळे वेगळ्या मार्गान वयता आनी कुडचडे मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट आनी कायापालट हो जातली सगळ्यांक दिसता. इन गोवाची उदय गोंयकर कुडचडे.